भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्ले आमी जाण जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज समका येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां. आर्केंजल मायकल सगळ्या संत भक्तांनो आंज पडोवन देवदूतांनो आमच्या खातीर मागा. मोरये आमचे मोगाळी माये आयचो दीस चलोवन व्हरूंक आमकां आदार दी बोळ दी. जेजूच्या मोगान आमचे काळीज लासूं दी. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता अस्त्रायम ते स्तेव आंस्तेव फॉर इशे जेसू. भगवती मोरये देवाचे माय आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदांच. घेवया आमी जाणेकली आमचो बायबल हातान देवाचे उतार आमच्या वोटान आसूं दी. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 मातये प्रमाणे शुभवार्ता 4 वोळ 4. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळे पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळे कोणाक हर एका दिसा आमच्या जिविताक कुतांत्र हाण घालच्या देवसराक जेजू म्हणालो लोगी. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळे पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस मुंड्यान मात्र न्ही बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरांची येता. आज देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते उतार ह्या बुधवाराच्या दिसा म्हाका आनी तुका जिवोंक शिकयता. उतार प्रायचे न्हू हांतुळा रस्ता न्हू आज खंयचे टेस्टाक वेतले न्हू खंयच्या कश्टान वळख जाल्ले न्हू हर एका तरणाट्यानो भुरग्यानो देवाचे उतार आज आमकां जिवोंक शिकयता. देवाचे उतरांत सकत आसा देवाचे उतरां बोळ आसा देवाचे उतरां पदवी आसा. ते उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमच्या काळजांत रोमोदी आमच्या जिबेतां उसारता आसतना सगळ्या सांकळेतां भानगणितां भानगडतां अडकळे अडचणेतां संपूर्ण रितीन देवाच्या उतराद्वारी आमकां बरेपण प्राप्त जावं दे वेळा देवाचे उतार आमच्या काळजांत एक वाट टाकून दे वेळा देवाच्या उतराद्वारी दैवी सगळं रिसीव करू दी. ह्या सकाळीच्या वेळा ते उतार ते उतार ते उतार ते उतार जण एकल्या जिविता भितर रिगोवन द्या वेळा ते उतार आमची वाट टोकते करू दे आमची वाट टोकते करू दे म्हणून सगळे सांगाते म्हणून म्हणया वेळा देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सत म्हणटा आणि पातयेता. हे देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सत म्हणटा आणि पातयेता. हे देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक हे हांव सत म्हणटा आणि पातयेता. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळे पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस मुंड्यान मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळे पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस मुंड्यान मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता.
पूण जेसून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस मुंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरांची येता हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पात येता हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पत येता हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पत येता पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस मुंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस मुंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस मुंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे सत मानता आनी पत येता हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पात येता हे देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पात येता मोगाचेर देव बरो दीस तुमकां जाणेकल्यां फाव करूं दी देवाचे उतार उसारल्या द्वार एकडे वाचया आमी जोशुआच्या पुस्तकांत 21:1 जोशुआ चॅप्टर 1:8 उतार आमकां भोव अपुरब्यान म्हणटा की कित्याक देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुज्या वोटाचे दवर तांतूं बरयल्ले ते तुवें सत्रान पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर ते उतार सत्रायन हांवें आनी तुवें पाळच्या खातीर दीस आनी रात देवाच्या उतराचे ध्यान करूंक जाय 10 उपादेशाचे ध्यान करूंक जाय तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलोय तुजी कामां अर्द्याक रावल्यात तुज्या हातागेले काम मुखार वचना जावं फुरो कश्ट ते आसाय जावं फुरो अडकळेक सांपडलय भुरग्यांक सैरीक मेळना भुरग्यांक काम मेळना घर अर्द्याक रावला कोर्ट आनी केस तशीच आसा सदां न्हीद इराराय ह्या क्रिस्ती जिवितांत आमचे तोंड आज आमी काळे करना सांगी एकामेकाक आज एकामेकाची तोंडां पळयत आसतना आमी आज कशे आसा कशे दिसता आमचे मुखां मोळ Psalm 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लाया ताचेर तुमचे मुखामळ परजळटा पळय उतार ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामळ परजळटा तर म्हज्या मोगाचेर क्रिस्ती जिवितांत हांव जियेत आसतना ह्या जेजूचे नदर लायता म्हज्या शेजाराचे मुखामळ पळोवन म्हजें तोंड काळें करना सांगी हांव सकाळीच्या वेळार हे आमी उडास करचे सकाळीच्या वेळार एकडे आज ध्यान दवरचें ल्हानशें गीत अशें आसा तोंड काळें करिनाका ह्या क्रिस्तांव जिवितांत Psalm 34:5 ताचेर नदर लाया तुझे मुखामळ परजळटले पळय परतून म्हणटा ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामळ परजळटले परतून म्हणटा ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामळ परजळटले लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीस घालची ना कोणाचेर जेजूचे नदर लायले वेळार आमचे मुखामळ परजळटा तर शेजाऱ्यांक पळोवन आमचे तोंड काळें करून रावयेत गी म्हज्या मोगाचेर Psalm 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले लयचेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीस घालची ना तर ह्या क्रिस्तांव जिवितांत म्हजे आनी तुजें तोंड आमी काळें करचे नाका ताचेर नदर लावन म्हज्या शेजाराचे तोंड पळोवन आमी तोंड फुगोवचें नाका तुज्या घोवाचे तुज्या बायलेचे तुज्या पुताचे तुज्या धुवेचे सुनेचे जावयाचे तोंड पळोवन आमची तोंडां काळी करची नाका तेजेर मोठवे गायन भो आपुरबायन सगळे सांगाता म्हणून तोंड काळे करी नाका ह्या क्रिस्तांव जिवितांत म्हणून सगळे सांगाता म्हणून म्हणया वळा क्रिस्तांव जिवितांत तोंड काळे करिनाका या क्रिस्तांव ताचेर नदर लाय तुझ्या कुशीन असल्याचेर नदर लाय तोंड काळे करी नाका हे क्रिस्ती जिवितांत तोंड काळे करी नाका हे क्रिस्ती जिवितांत क्रिस्तांव जिवितांत
कितें देवान तुजो आनी म्हजो मोग केला आमी पेल्याचो मोग करूंक आसा आमी तोंड काळे करून रावचे नाका आमची मुखां म्हळ्यार फर जळोवंक जाय आनी पटी म्हणया आमी जाणेकली तोंड काळे करिनाका तोंड काळे करिनाका कोण कितेंय म्हणूं दी कोणी तुका दुखोवं दी कोणी तुका अन्याय करूं दी कोणी तुका वायट करूं दी त्या जेजूच्या नदर लायता आसतना आमच्या शेजाऱ्याचेर आमच्या पेल्याचेर नदर लावया तांच्या मुखां म्हळ्यार पूण हांसो दिवया आमी तांच्या मुखां म्हळ्यार पूण हांसो दिवया आमी कित्याक जेजून तुजो आनी मोग केला आमी पेलांचो मोग करूंक जाय खुशालपण मोची ताक खुशालपण सोम्याची मोची ताक बरोबर म्हणया आमी खुशालपण सोम्याची मोची ताक पळय ल्हानशे आपुरबायचे कायन तोंड काळे करिनाका क्रिस्ती जिविता कित्याक खुशालपण हर एक दिसा ही सोम्याची म्हजी ताकद जावन आसा ताचे नदर लाया तुमचे मुखामळ फर जळटले लचेन तुमची तकली तुम्ही पोंदाक तुम्ही केदीच घालची ना म्हणजे मग एकच घर रावता आमी जावं फॉर घोव बायला जावं फॉर मायसून जावं फॉर कितली आमची तोंडां काळी आसतात हेच देवाचित्र आयकता आमी हेच देवाचित्र वाचता आमी जावं फॉर सुरी मागणें आयकता माई मागणें आयकता जाल्यार उलोवणें ना हांवें कित्याक खाल जायचें हांवें कित्याक भगवाचें हांवें कित्याक तेच्या पांयार पडचें म्हज्या मोगाचेर क्रिस्तीची बी आज देवान तुजो आनी म्हजो मोग केला एकच फिरगेचे वता आमी एकच वाड्यान आसा आमी खंय आज आमी एकामेकांक उलयते आसा खंय उलयते आसा आज कित तो राग आमचे भितर नागी हर एक आसा देवा आज म्हजी काकूत कर आज आमच्या शेजारा पळयत आसतना आमची तोंडां काळी जातात म्हज्या मोगाचेर जॉन 3:16 म्हणटा की देवान ह्या संवसार जसो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक सगळ्या मनशाक ते समर्पित केलो पण वाचया देवान संवसार जसो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक वोपोवन दिलो ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगर ताका सासणी जिवीत मेळच्याक जोशुआ चॅप्टर 1:8 उतराचेर वया आमी कित्याक उतार म्हाका तुका सासणी जिविता पावयता उतार म्हाका तुका सासणी जिविता पावयता सकाळचे अनुभव करया धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुझ्या वोंटाचेर दवर तुझी गाळी शिराप आसता स्टॉप कर कित्या मी शिराप त्या वोंटान कित्या आमचे जिबे नाका जाल्ले म्हणटा पळय त्या दीस ताणें म्हाका केल्ले आज हांवें बक्षिले आज ताका मेळ्ळे ना लास्ट एक भयण एक सुवातेर रिती गेल्लो म्हणा लागली ब्रदर कितें सांगचें तुका कितले ताणें केला म्हाका हांवें तुजे मागणें आयकून आयकून बक्षिले आतां पळय भोगता अशा मगाच्यान ही गी आमचे बक्षणे हांगासर कितें जालें न्ही कॅन्सर खंय ताका बाय तूं पळोवंक गेले हांवें कितें ब्रदर वेचे मेळ्ळ्यार उलयता हांव बाये पयले वोस आनी तिच्या लागीं बोस आनी बरें करून उलय तेन्ना तुज्या बॉक्साने कंप्लीट जाता आज तुज्या मोतीत आसता ताणें कितें म्हणलें ताणें पुलीस स्टेशन व्हेलें ताणें कोर्टान म्हाका उबें केलें वय जाला केला जालें तुज्या देवान तुका सोडला गी तुज्या देवान वयर काडूं ना गी तुज्या देवान तुजी काकूत करूं ना गी तुज्या पुता भायर धाडूं ना गी तुज्या देवान आज तांणी म्हाका उपकार करचे नाका हांवें आनी तुवें देवाक मानता ते जियोंक जाय देवाक मानता ते जावं ताणें नाका जाल्लें म्हणलें कंप्लेंट केलें जावं कोर्टांत उबें केलें जाल्यार बाये तुज्या पुताक देवान चिंतिनात भायर व्हेलें न्हय गी बरोवपाक दिला न्हय गी बरें काम दिला न्हय गी तुजें घर रिनिवेशन करून बरें घर तुवें बांदलें न्हय गी हे तो मातशी बरी भलायकी देवान तुका दिला न्हय गी हे तुवें बक्षिल्ल्या कारण देवान सगळें तुका दिला न्हय गी आज सगळें तें डिलीट कर बाय डिलीट कर तेन्ना तुज्या बॉक्साने कंप्लीट जाता आज तुजो दुस्मान ताणें कोर्ट उबें केलें ताणें तुका स्टेशन दवरलें ती चिंतून आज ताका कश्ट येयले म्हणून तूं चिंती नाका म्हाका केल्ल्या द्वारे ताका मेळ्ळा म्हूण चिंती नाका सोड जावं फ्रो ताणें कितेंय केलां रे बक्षुचें तुजें काम देवान तुजो हात सोडूना देवान तुजो हात सोडून विश्वास म्हजे दवर
पुता मुजा गे हात मुजो सोलोंग तू शिक विश्वास मुझे दवर हर एक दिसा देवाचेर विश्वास कांतार आसा विश्वास मुझे दवर पुता मुजा बेविश्वासी जायनाका गे हात मुजो सोलोंग तू शिक हर एक दिसा देव म्हणटा गे हात मुजो सोलोंग तू शिक कित्याक हर एक दिसा म्हजो हात तुका हांव दिवन आसा तुवें सोलोंग शिकायचे आयसाया 45:23 हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेता आज तुका कोणे नांव पाड केल्लो तुका स्टेशनांत केल्लो कोर्टान गेल्लो तो तुज्या मुखल्यान वचना तुजो देव तुका रचलो देव तुका सांबाळटलो देव हर एक दिसा तुज्या मुखल्यान वेता हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो हर एक पर्वत हांव समतोल करतलो हर एक पर्वत हांव समतोल करतलो हांव काश्याच्या दाराची फूट करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तो गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती हांव तुका दितलो हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलो ह्या क्रिस्ती जिवितांत तुजें तोंड काळें करिनाका घे हात सुम्याचो आनी सोलोंग तूं शीक Jeremiah chapter 31 verse 3 Jeremiah chapter 31 verse 3 उतार आमकां अशें म्हणटा की पयस जावन सर्वेस्पर दिश्टी पडलो सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला बाये आनी भावा सासनीक मोगान आमकां रचल्या त्या सडवंदर जेजून आमचो मोग केला एक वाडो एक फिरगस तोंडा काळी तोंडा वोंकडी न्हय म्हज्या मोगाचेर सासनीक मोगान देवान आमचो मोग केला त्या सुम्याचेर आमची नदर लावंक जाय आनी हांवें सोलोंक जाय ती वाट आज तो जेजू म्हाका आनी तुका दाखयता हे ल्हानशे कांतार आमी घेवया बेविश्वासी जायनाका कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा पयस सर्वेस्पर दिश्टी पडलो मोगान सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजुनी दाखयता आमची जर पातकां देवान लेखाक घेतली वयस जाल्यार म्हज्या मोगाचेर ह्या संवसारांत आमी वाचून उरो सकना जाल्यार ताचो विश्वासी मोग तो जेजू हर एक दिसा म्हजेर आनी तुज्या दाखयता आसा न्हय गे म्हज्या भुरग्यांचेर आनी तुज्या भुरग्यांचेर दाखयता आसा न्हय गे जर आमची भुरगीं कितल्या पांय निसर पडलात म्हज्या मोगाचेर देवान आमच्या पातका प्रमाणे वेव्हार करूना ताचो विश्वासी मोग आसुनी हांव तुका दाखयता आसा एक घडये गायनान भाग घेवन म्हणया आमी पुता म्हज्या बेविश्वासी जायनाका घे हात म्हजो सोलोंग तूं शीक वाट हांव दाखयता विश्वास म्हजे दवर पुता म्हज्या बेविश्वासी जायनाकाचे दिसा घे हात म्हजो सोलोंग तूं शीक वाट हांव दाखयता घे हात म्हजो सोलोंग तूं शीक आज बेविश्वासी जायनाका सोलोंग तूं शिकायचे दिसा उतार म्हणटा पळया पयस जावन सर्वेस्पर दिश्टी पडलो सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजुनी दाखयता आमच्या पथका प्रमाणे आमचो देव आमचो वेव्हार करिना आमच्या पथका प्रमाणे आमचो देव वेव्हार करिना ताजो विश्वासी मोग एवरी डे तो आमकां दाखयता आसा परतून म्हणटा की देवाचे उतार आज जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 त्याच वते जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 आमकां उतार म्हणटा की धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वोंटाचेर दवर तांतू बरयला ते तुवें सत्रान पाळचे खातीर तांतू बरयला ते सत्रान पाळचे खातीर 10 उपादीस तांतू बरयला ते सत्रान पाळचे खातीर तुज्या दुस्मनाचो मोग कर तांतू बरयला प्रत्येक तरां सत्रान पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सोर कामांनी सफळ जातलोय तुजो दुस्मान जावं फुरो तुवें रितीर केले त्यो दुस्मानाक उलयले
जाफरो आता तुझं दुश्मन फोडला आता काही कष्ट वळख चला सांगिना का की त्या दिस मग तुझे जै स्टेशन उभे केले, त्या दिस मग जैला ती उभे केले, त्या दिस कोर्टात उभे केले. आज देवाचे डोळे दापूंक ना, देव दीन सरावा असे म्हणी नका चिंती ती नका कित्याक जावफ्रो आज तासो दीस फाल्यां म्हजो दीस आमी नेणाव म्हज्या मोगाचेर जाल्यार देव विस्वासी न्ही गे. आज तुझ्या सर कामांनी त्यो सुफळ जायची जाल्यार धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक त्या वंटाचेर दवरूंक जाय आनी तातूंत कितें बरयलां तें हांवें त्यो सत्रायेन पाळोवंक जाय. आनी सर तुज्या कामान तूं सुफळ जातलो आनी तुका जैत यश जैत तुका लाभतलें म्हज्या मोगाचेर जैत लाभतल्या सोडवंदराक आमी हर एक दिसा आपणून घेवंक जाय. आपणून घेवन तुज्या मोगाला एक रावंक जाय, एक पवित्र जिवीत आमी जियोंक जाय. कित्याक म्हटल्यार आमी मागोवंक जाय हे पवित्र आत्म्या पवित्रपणान जियो म्हाका शिकय. पवित्र आत्म्या गाळी येता शिराप येता म्हजी जीभ पयस काड. पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय एक नितळ जिवीत जियो एवरीडे मागोवंक जाय. म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा ते आमी मागाचे जाल्यार हो पुस्तक आमी उक्तें करची. म्हज्या मोगाचेर इंडियांत दुबय वचत जाल्यार आमकां पासपोर्टाची गरज आसा आनी एक पासपोर्टान 4 जाणां आमी वचूंक जायना. एक पासपोर्ट जायचे. तो पासपोर्ट घाल्ला तर सगळे आमची हिस्ट्री कळटा. तशेंच सरकार वचत जाल्यार ह्या पासपोर्टाची गरज आसा. हो वाचल्या शिवाय म्हज्या मोगाचेर हे उतार पाळल्या शिवाय आज आमी सर्गीचेर वचूंक शकचे ना. कित्याक म्हळ्यार ह्या पासपोर्टाची गरज जावन आसा आनी आज हो पासपोर्ट आमी उक्ते घेवन पळोवया आनी सर्गीची वाट हांतू आसा, सासणी जिवीत हांतू आसा. हांवें तुवें चलोवंक जाय ती वाट ते उतार दाखयता. कित्याक किर्तनांत आमकां उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 143 वर्ड्स 8 and 9 पळया. साम चॅप्टर 143 वर्स 8 सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. हर एका दिसा म्हजें तुवें काळीज आमी सोम्याक उबारूंक जाय. म्हज्या मोगाचेर काजार जावन सुमार 14 वर्सां जालीं भुरग्यांचे देणे नातले आनी कितले प्रयत्न केले, बरे डॉक्टराकडे गेले, जावं फुडें 2 फावटी मिसकॅरेज जाले जाल्यार भुरगीं जावंकच ना. जेन्ना ह्या मागण्याची लिंक मेळ्ळे ताणें उक्ते गेले जिविताचो बूक. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. कांयच म्हणून गावला की खंयच्याय डॉक्टरा वेचे नाका. वचून आमी थकल्या. देवाची उतर जिवे आनी क्रियात्मक तसो देव एक दीस आमचे मागणे आयकतलो. कित्याक वाजडपणान म्हाका तुका सोडचोच ना. 100% आमकां फळ तो दितलो. दिना जाल्यार होड ना. त्या सोम्या त्या आसतना बळवंत जावं रावया. सदां न्हिदता आसतना 45 मिनिट्स हो बायबल ताणें वाचचो. 45 मिनिट्स. म्हज्या मोगाचेर दीस म्हणटात की देवाच्या उतराद्वारी हे आमकां जल्मल्ले भुरगे हे देवाच्या उतराद्वारी जल्मल्ले जावन आसा. शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 म्हणटा प्रत्येक जुवा प्रमाणे शिकवतान आविस्वर एक वळ एक वेळा काळा शब्द आसलो. शब्द देवा सवय असतो तसो शब्द जावन असतो मनीस जालो. म्हज्या मोगाचेर आज तसो तेच देवाचे उतार म्हाका आनी तो सुटकान सडवण लाभयता. एकडी आमचे दोळे धांपया, आमचे हात आमच्या काळजात दवरया. सांगा त्या सोम्या विश्वास म्हजे दवर. तो जेजू म्हणटा आयचे विश्वास म्हजे दवर. बेविश्वासी जायनाका. कोणी तूं केंडूं दी, कोणी सकयल घालूं दी, कोणी अन्याय करूं दी, कोणी वायट करूं दी, कोणी तुजें नांव पाड करूं दी. आज बेविश्वासी जायनाका. विश्वास सुमेचे दवर आनी तो सुमी आपलो हात तुजे मुखार दवर नासा. घे तुजो हात आनी चलोवंक तूं शीक. आनी क्रिस्त जिवितांत तोंड काळें करचें नाका. क्रिस्त जिवितांत मनस्ताप राग तंट दवरचो नाका. जावया राजी सोम्याच्या मोगाची भुरगीं आमी सोम्या. आमगे संवसार आज फलाय पुरो आमकां कळीत ना. आमचो जेजू आमच्या सांगात आसा. सासणी जिवितां आमकां तो पावयता. पुत्र म्हणया विश्वास म्हजे दवर. पुता म्हज्या म्हणून त्या सोम्याचेर नदर लावन म्हणया वळा. विश्वास म्हजे
मोगाळा जेजू आयसो दीस आमी तुझ्या हातांत समर्पित करता. तुझी काकूत आज आमचेर वता येसुया. कोण आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, माडाच्या तणेर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कश्टात आसा, वळवळटे आसा, जेजू दुबळीकायेन चेते आसा, रिणार आसा, ताची वाट कन्फ्यूज जाला, खंय वेचे कितें करचें कांयच कळीत ना. आज ते उतराचे भरोसो दवरून आमी चलोवंक जाय ती वाट आज तूं आमकां दाखयचेसो. आज आमी चलोवंक जाय ती वाट आज आमकां दाखयचेसो. साम 143 वर्स 8 आमी चलोवंक जाय ती वाट आज आमकां दाखयचेसो. आज आमकां दाखयचेसो. साम 143 वर्स 8 आमी चलोवंक जाय ती वाट आज आमकां दाखयचेसो. तुजी दैवीक काकूत आमच्या जिवितार वतयचेसो. तुज्या स्पिरितार आमकां भरचेसो. तुज्या दैवी शक्तीन आमकां भरचेसो. तुझे उता जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. तुझे उता जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव आज आमकां दी. कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरता. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. म्हजें काळीज तुका उबारता. जेजू तूं आमकां वाट दाखयते आसय. जेजू वैसुम्या तूं आमकां वाट दाखयते आसय. जेजू जेजू तूं आमकां वाट दाखयते आसय. जेजू या कष्टामध्ये तूं आमकां वाट दाखयते. जेजू येवच्या अनवरामध्ये आमकां तूं वाट दाखयते आसय. जेजू येवच्या सलवण्यामध्ये आमकां तूं वाट दाखयते आसय. जेजू जेजू तूं वाट जावन आसय. जेजू तूं सत जावन आसय. जेजू तूं जिवी जावन आसय. जेजू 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 शिकय. जेजू शिकय. जेजू शिकय. जेजू शिकय. जेजू हांवें धरूंक जाय ती वाट आज म्हाका दाखय. जेजू दाखय. जेजू दाखय. जेजू दाखय. जेजू म्हज्या मोगाच्यानो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं दी. ह्या क्रिस्ती जिवितान आमी तोंड काळें करचें नाका. तोंड काळें नासा जाल्यार आज सन पवित्र आत्म्याले सांगा, पवित्र आत्म्या आमचें तोंड काळें करिनाशें, आमच्या दुस्माना बगसूंक राज्य जावची कृपा आज आमकां फावो कर म्हणून मागा. तेन्ना तुमी साम 34 वर्स 5 ते मागणें म्हणले हे भोव अपूर्व स्वार्थक जाल्ल्या बरी जाता म्हळ्यार ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामळ पर जळटले. जेन्ना म्हज्या शेजाऱ्याचेर पयले नदर लावंक जाय ताचेर नदर लायली वय जाला. ताका जाकोब एसावांक म्हणटा की बाबा तुजें तोंड पळोवचें म्हणल्यार देवाचें तोंड पळयल्या बरी. तशेंच जेन्ना साम 34 5 आमच्या जिवितान पूर्ण जाता. देव तुमकां जाणकल्या व्हरते आशिर्वाद असो बेसो असो कृपेचो दीस फावो करूं दी. आज दनपरा भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर विशेष आराधन जणकले भाग घेवन माग्या विशेष रितीन. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो फाल्यां दनपरा लायव्हाचेर लायव्ह स्ट्रीम म्हज्या मोगाचेनो 2:45 to 4 o'clock फाल्यां सुटकेचें आराधन प्रत्येक तरान भाग घेया. फाल्यां सांजेर 6:30 ते 7 मिसाचें बलिदान सेंट जोसेफ द वेरकर चर्च बँड्राइज्ड. तशेंच 7 ते 9 वरां पर्यंत भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष आराधन इंग्लिशान प्रेज अँड वर्शीप आसतले. प्रत्येक बायले टीम आसा प्रेज अँड वर्शीप आसतले. भुरग्यांक तरणाट्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा विशेष एनॉयंटींग मागणें आसा ते तुमच्या भुरग्यांक तरणाटे घेवन ये 45 मिनट्स आमच्या तरणाटे बाप प्रेज अँड वर्शीप कर आराधना भाग घेता. आराधनान हर एकल्या भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी मागता आमचो सवो ब्रेस्तार फालांचो दीस जावन आसा त्या खातीर हे फादा म्हण प्रत्येक तरान ह्या फलांचे दीस सुकाय नासतना तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक घेवन या व्हडा संख्यान. तशेंच म्हज्या मोगाचेर म्हयन्याचो पयलो शुक्रार फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस डिवायन मर्सी चर्च मिरा बांयदर. डिवायन मर्सी चर्च मिरा बांयदर दनपरा 2:30 वरां तावन 4:30 वरां पर्यंत. दनपरा 2:30 वरां तावन 4:30 चुका नासतना येया. ह्या ब्रेस्तार विशेष रितीन आमी ह्या शुक्रारा विशेष सुटके खातीर माग्या. मिरा रोड मिरा बांयदर त्याच कुशीन सगळी बाबींनी 2:30 तावन 4:30 वरां सुका नासतना ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार येया. ऑगस्टाच्या 8 तारखेर सेंट लॉरेन्स श्रायन बोंदेल हांगासर 3 ते 9 वरां विशेष आराधन आनी भुरग्यां खातीर तरणाट्यां विशेष मागणें. तरणाट्यान येया व्हडा संख्यान त्या दिसा शनिवार जावन आसा. शनिवार दनपरा उपरांत विशेष मांडवळो आमी काडला. हांव आसतलो, याजक आसतले, आमचे टीम आसतले आनी बिस्प आसतलो. बिस्पाचे मीस त्या सांजेर आसतले. ते सुकान आसतना येया आनी सोमेची दैवी सगत आमी जणेकले अनुभव करया. जितले आमी सोम्य उलो मारता तितले बेसांवां आमी रिसीव करया.
म्हज्या मोगाचेनो 15 तारखे ज्ञानाश्रमान सकाळी 9 ते 4 वरां एका दिसाची रितीर आसा. 21 तारीख 22 तारीख 23 तारीख जीवन ज्योती आश्रम बुरारी दिल्ली डॅश कोंकणी कन्व्हेन्शन. हांव आनी एंटायर टीम ह्या जाग दोग जाण बीस त्यासोबत सकाळी 9 वरां ते 5 वरां या व्हडा संख्या दिल्ली त्यासोबत सगळी भावणी इवन ट्रान्सलेटिंग इंग्लीश आमी दवरतले. तुमकां दुसऱ्यांकी घेवन येवंक अवकाश आसा. 3 दीस कन्व्हेन्शन खातीर उरल्या जाणेकल्यांक तुमी मागोवंक जाय. तशेंच 28 to 30 3 दिसाची विनायक रेसिडेन्स रिट्रीट ह्या नंबराक कॉन्टॅक्ट कर. तुमची नांवां तुमी दाखल करा. तशेंच 14, 15, 16 ऑगस्ट म्हयन्यात प्रत्येक तरान मँगलोर ऋषिवना आमची रेसिडेन्स रिट्रीट ऑलरेडी फुल्ल आसा. ह्या रिट्रीट ते मागूंक जाय. म्हयनो सगळो फुल्ल पॅक आसा. ते तुमच्या जणकल्याचे मागणे आमच्या आदारा पावोवन दी. तशें आमी एंटायर डिवायन मॅसेज टीम कंटिन्यू तुमचे खातीर मागता. आमच्या ह्या चॅनलाक 6 वर्सां मुग्धात येता. तुमची खंयची टेस्टमनी व्हिडिओ ऑडिओ टेस्टमनी पो अप्रुवेन उत्साहान धाडा. जायते लोकांक धाडला. देवान केलें बरेंपण. देवाक आमी अर्घा दिवया आनी तो जेजू आनकी आमकां साक्षीदार करून उबे करतलो. परतन म्हणटागी 4 टेस्टमनी आमी ह्या वेळा आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हज्या पयल्या भुरग्याच्या टायमार हांव प्रेग्नंट आसतना म्हाका कळ्ळें की म्हज्या पोटान 2 डर्मॉइड सिस्ट आसा आनी त्या लागून म्हज्या भुरग्या विशीं हांव जायत्या खंतीन बुडली. म्हज्या भुरग्याचेर आनी म्हजेर कसलेच कश्ट येवंक नजो म्हणून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी आतां देवाचे कृपेन म्हजी डिलिव्हरी बरे भशेन जावन हांवें 13 नोव्हेंबर 2025 एका हेल्थी भुरग्याक जल्म दिला आनी तशेंच म्हज्या पोटान आसलेली सिस्ट काडली आनी हांव आतां बऱ्या भलायकेन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत हांव अर्घां दितां. आयजाया चॅप्टर 65 verses 25 ताणें उलो मारचे आदींच हांव जाप दितलो. ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हज्या कानान पोतून एलर्जी जाताली आनी तशेंच म्हाका सारकें युरीन पास करूंक जायनातलें. तेन्ना दनपाराच्या 2:45च्या एडोरेशना वेळार हांवें भावार्थान जेजूचेर दिश्ट लावन मागलें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या मागण्यान हांव निरंतरी भाग घेताली. आनी आतां देवाचे व्हड महिमेन हांव संपूर्ण गुण जाला आनी बऱ्या भलायकेन आसा म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत हांव अर्घां दितां. साम 109 verses 26 पाव म्हाका सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की हांवें एका मनशाक पयशे दिल्ले आनी ते पयशे म्हाका कितलेय ट्राय केल्यारी पार्टी मेळनातले. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागण्यान हांव भावार्थान मागतालें आनी आतां देवाचे महिमेन दिल्ले पयशे म्हाका सगळे पार्टी मेवला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत हांव वाकाणटां. साम चॅप्टर 46 verse 10 तळबाराचो सर्वेस्पर आमचे सोबे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. प्रेज द लॉर्ड. डिऑन म्हणलो भाव आपली मम्मीची आनी तेजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. तो अशें म्हणटा की फाटल्या 10 दिसांतावन हांव स्टमक इन्फेक्शनान कश्टान आसलो आनी 3 फावटी डॉक्टरा कडेन वचूनचे उपरांतूय म्हजें इन्फेक्शन गूण जायनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालो आनी आतां देवाचे कृपेन आनी जेजूच्या जिवंत उतराद्वारी म्हज्या पोटाचें इन्फेक्शन सगळें गूण जालां म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत हांव अर्घां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा. जायत्या दिसांतावन म्हजी मम्मीच्या गोमट्यान खूब दूख आशिल्ली आनी त्या लागून तिका कांयच काम करूंक जायनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालो आनी आतां देवाचे महिमेन म्हजे मम्मीचे गोमट्याचें दूख संपूर्ण गूण जालां म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांत हांव अर्घां दितां. जॉन चॅप्टर 14 verse 14 म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागल्यार तें सगळें तुमकां मेळटलें.